सर्वांके आमगेल KKJ चॅनलांतू स्वागत। आता मी GSB खाणाचे 50 चढ व्हिडिओज घालेन ते सगळं तुम्ही सपोर्ट केलेल्या का खुशी अस आणि आमचे व्हिडिओज हे सगळं तुम्ही अजा चढ सपोर्ट दिंका म्हणून विनंती करते। व्हिडिओज लाईक कराय, शेअर कराय आणि बेल आयकन प्रेस करून सबस्क्राईब कराय। ಒತ್ತು ಕಾಲ ಜಲಾರಿ आमका आंबो मिळो रमतलो तर मी आंबोली दिखलारी आमका आंबले नंचे उडगासतलो ये नंचे कशी करचे म्हणून तुमका एक चेलारी। आता म्हाका तर नीची आंबोली मेळी असा ताजे देंटोय आमका काढया तेवे रुची चढ करताने ये चांग कोण धुवन साना पंदा दवरून सुकेलन ये आनीक एक बावळांत घालता। ये एक अर्ध किलो आसा ताका 50 ग्राम खोड्या मीठ घालता। ते नामुनस जेलारी मिठा पुटी जेलारी पुरो आणि चांग कोण एलकी कोरका आंबोली सगळे चांग जान मीठ लागूचे दिन एक अर्ध कप उदक हांव खोद काढून नी वयलें ये आंबलेचेरी चार घालता। ये आनीक आमी 3 दीस दवरका। ग्लासा कुप्पियेंतून हांव ये आंबोली सगळं काडली अडगेय सगळं आमी ग्लासा कुप्पियेंत दवरचे तर छान प्लास्टिका कुप्पियो नाका। एक दीस जावन जतेरी आंबोली ಸ್ವಲ್ಪ उदक सोडू आरंभलें आसा एक हलोवन दवरका। दुसऱ्या दिसाक ये आंबोली सगळं काळार ಸ್ವಲ್ಪ उण जेलेन दिक्कुयात। तिसऱ्या दिसाक ये आंबोली लोणचें करूक तयार जालें। हांव ये सुकी सांग ओतान दवरून चांग करून सुकोवन काडलें आसा। ये सस्मा दाळी सुक्क दवरलेली दाळी ना जाल्यार सबावसा समय काडयात। आमी लोणचें करूक काडूचे ग्लासा कुप्पी मिक्सी जार स्पून बाउल सगळं ओतान दवरून काडल्यार लोणचें भोव दिसांक बलाव जावना नासताना। आद्यम आंबोली सोळ्ळेलें उदक राखून काडून वगळेन दवरका। ये उदकांत आमी सुकी सांग लनकून वांटून काडटली। आता ते आंबोली सगळं एक बावळांत घालता। ये आंबोली सगळं कशी उदक सोन भावनून आसा न्हय। आता 100 ग्राम सुकी सांग आणि 50 ग्राम सस्मा दाळी काडून मिक्सिंग घालून आमी काडून दवरलेलें उदक जाय जाल्यार घालून लनकून वांटूका। आता ये वाटिलेलें ये आंबलेचेर घालता। ये ಸ್ವಲ್ಪ दाटचे आसा म्हणत जाल्यार येदे लेगेन खून करून निवेलेलें उदक ये जारांत घालता। जार धुवन ये आंबलेचेर घालता। चांग करून एकडे करून जावन अर्ध स्पून हिंग घालता। मीठ शेरिवे म्हणून एक जिब्बे लावन जेवता। उणे मुंडसले जाल्यार येदे मीठ लगेन घालयात आनीक ये समाची एकड करता। स्पूनान कुप्पियेंत काडून दवरका। कुप्पिये तोंडार एक तिले लावन गुड्डेलें लुगटाक टोको काडून दंपून कुप्पिये दंगण घालका। ये केल्यार भोव दिसांक केड जावन रावतले। ये आता मी एक वार जतेरी वाडूक काडयात। उडगासान एक सुके स्पून घालून जावंका जाय जाल्यार तुतलेंची एक सना गिद्दलांत काडून घेवंका। तुम्ही जाय जाल्यार फ्रिजान दवरून सोडयात। आता अशी करून तुम्ही देताय वे
आनी च्याक जाल्लें म्हणून म्हाका कळोवंक